सरपंच इंत्रूज उत्सव जो दोंगरेर जाता पळय तो सगळ्या आख्या गोंयांत फामाद आहा आणि जो म्हणटा आमी शिगमो जो स्टार्ट जाता पळय तो ह्या गांवांतल्यान स्टार्ट जाता म्हणून तर केन्ना तुमचे स्टार्ट फाल्यां स्टार्ट जाला तुमकां सगळ्यांक खबर आसली दोंगरेवयलो इत्रूज हो सगळ्यांक गोंयभर फेमस हो इत्रूज आणि हो इत्रूज ह्या वर्सा आमचो फेब्रुवारी 6 तारखेच्यान स्टार्ट जाता तो 11 तारीख सुद्दां 11 तारखेर आमचो हें जाता सांगता जाता सो इत्रूज तुमकां खबर आसतलें तुमी पळयलें आसतलें गोंयभर लोक येतात हांगसर तो सेलिब्रेट करतात शुक्राराक आमची सगळे देवूळ आसात ते सगळे देवळान सगळे हे आसा आमचे सगळे वाद्य सगळे जी आमी वाजयतात ट्रेडिशनल वाद्य आसा आमची घुमट आसा डब आसा शामोळी आसा कासाळी आसा ती सगळी साफसफाई करता सगळी आमची जी देवाची ज्यो गुडी आसा नाजाल्यार सत्री आसा तेंची साफसफाई करता आणि जे आमचे लास्ट इयरचे हे आसता हिशोब आसता ते सगळे घेवन बसतात ते वाटवान आणि जी आमी रंगीत तालीम म्हणू शकतात सुवारी वादन तुम्ही आयकलां आसतलें दोंगरेवयलें ते सगळे गोंयभर फेमस आसा सध्या एक आडपय आणि एक दोंगरेर दोनूच कडेन हे सुवारी वाजन वाजयतात आणि दोंगरेवयली सुवारी वाजन म्हटल्यार सगळे फेमस आहे आणि तेजी ती रंगीत तालीम आसता जी आमी प्रॅक्टीस म्हणू शकतात ती त्या दिसा आमी शुक्रारा त्या दिसा आमी हे करतात ते जाले की आमी ती आमची जी वाद्य घेवन आमी रावंड मारतात देवाचो दोंगरेवयले रावंड मारतात सो दोंगरी तुम्ही आयकलां आसतलें दोंगरी म्हटल्यार दोंगर म्हटल्यार आमची सराउंडिंग मदीं आसा जे दोंगरेवयले ते सगळी दोंगर आसात आणि सायडीन शेतां आसा तेजे वयल्यान दोंगरी नांव पडलेलें आसा सो आमी रावंड मारले की आमी देवीक रावंड मारलेल्या भशेन जाता आणि ती हाडटात आनी आमी शुक्राराक आमची माटवान परतून दवरता शेनवाराक आमचे मेन असं म्हणटा ते शेनवाराक जी सत्री आसा जी देवीची आमी प्रतीक म्हणू शकतात ते आमी शेनवाराक ती सत्री आमी फुलयता म्हटल्यार जी आमची देव असतात ते सगळे सत्रेर आमचे सटीमाय आसता आमची ती सगळी सत्रेर येता सत्री फुलयतात आणि जी आमची काल शुक्राराक जी रंगीत तालीम आशिल्ली ती आमी त्या दीस देवीची फुड्यान वाजयतात आमची आणि देवाक एक दोंगरेक एक परतून एक रावंड मारतात शेनवाराक आणि जे मुख्य आकर्षण म्हटल्यार शुक्रार आणि शेनवार सगळी येवन हांगसर बसतात हे मंटपान बसतात तुम्ही आसात इत्रूज मंटपान आसात इत्रूज मंटपान बसतात आणि देवाची जी हे असतात सुवारी वाजन असतात ती सगळे एकठांय जावन वाजयतात एकठांय जावन म्हणल्यार 5 मंटप आसा आमचे धाकटे बटान 2 आसात आणि व्हडले बटान 3 आसात मंटप व्हडले बटान आसात म्हणटा ते एक तारी मंटप आसा सगळ्यांक व्हडलो मंटप आसा व्हडले बटान मागीर धोमे मंटप आसा बाबरे मंटप आसा तशेंच जे धाकले बटान आसात ते देकट्या देव एक हे आसा मंटप आसा तशेंच जी आमची जगदंबा षष्टी शांतदुर्गाचो तोवूय एक मंटप आसा ते सगळे 5य जाण येवन हांगा बसतात आपापली जी हे असतात सुवारी वाजन असतात ती आमची देवाच्या फुड्यान हांगा वाजयतात आणि परतून देवाचे रावंड मारता आणि परतून आमचे मंटपान आमचे जे मंटप असता थंय दवरता सो संडे कितें आसता संडे जे आमी सुवारी फुलयल्ली आसता सत्री फुलयल्ली आसा सो छत्री फुलयतकीर जे कुटुंब असतात जे माटवांचे जे सगळे गडे असतात त्यांच्या घराघरांनी जी सुवारी असता ती व्हरतात थंय वाजयतात कितें त्यांची कला आसा ती सादर करतात आणि जे देवाच्या फुड्यान जे घराणे घालतात जे आपले जे बरे जावपा खातीर सगळे घराचे बरे जावपा खातीर ते सगळे त्या दिसा शेनवाराक करतात सोमाराकूय करतात पूण जे शेनवाराक जे जात तितले आसा ते करतात सोमाराक आमचे एक व्हडले बटान तुका सांगला एक बाबरो मंटप म्हणून एक हे आसा लालकी मंटप आसा बाबरो आनी लालकी मंटप एकूच ते मंटपाची जी लालकी असता ते प्रोसेशन असता देवीचे जे व्हडले प्रोसेशन असता ते सोमाराक सांजचे 3 3:30 सुमार आमी भायर काडटात जे आमची दोंगरी आसा ती आख्खो रावंड मारता आणि जी आमची जी सुन्यो आसात गांवच्यो तशेंच आमची ज्यो भयणी ज्यो लग्न जावन दुसऱ्या गांवांत गेल्ल्यो आसात त्यो सगळ्यो त्या दिसा हांगसर येतात दोंगरेर येतात आणि ती देवीची उटी भरतात देवीचे दर्शन घेतात आणि हेका तुका सांगूंक सोदता आमी 3 सुमार भायर काडटात आणि जे सगळे दर्शन देवाची सगळी उटी भरून आमी सकाळी 5 5:30 अशे देवळान पावतात सकाळी सो ते जाले की नेक्स्ट डे आमचो सगळ्यांकून व्हडलो उत्सव व्हडलो दीस म्हणटा तो मेळाचो दीस तुमकां खबर आसतली दोंगरेर जे दोंगरेवयले वाजप दोंगरेवयलो शिगमो तो सगळे गोंयभर फेमस आसा आणि सगळे गोंयभर तेजें नांव जाल्लें आसा सो ते दिसा जे आमचे 5य मंटप आसात ते आपली वाद्य आपले ढोल ताशे म्हण तूं कासाय म्हण ते घेतात आणि त्यांचे प्रोसेशन भायर काडटात आणि हे पळोवपाक गोंयभरांचे सगळे लोक सगळे दोंगरेर एकठांय जाता आणि तुम्ही पळयला आसतले तुम्ही वर्सान वर्स तुम्ही पळयता आसतले दोंगरेर इतली गर्दी जाता की पांय दवरपाक जागो आसना ट्रॅफिक हे जाता ट्रॅफिकाची हे आसता सो गोंयभराचे लोक हांगसर हे येतात आणि
हेचे मुख्य आकर्षण म्हटल्यार दोंगरवयले प्रत्येक घरान तूं खंयच्याय घरान वच, तूं अनवटी सुद्दां मनीस आसूं, त्या घरान तूं गेलो तुका ते सारखे वेलकम करतात, कितें हे करतात पदार्थ करतात, खाद्य पदार्थ करतात. नुस्तें म्हणू नाका, चिकन म्हणू नाका, नाल्यार दोंगरेवयल्यो फेमस म्हणटा शेवयो, ज्यो तांदळाच्या पिठा पासून जातात त्यो करतात. आणि जे कोणूय घरान येयले म्हणजे तांकां ते वेलकम करतात, तेंची हे करता. आणि एक व्हडलो दीस असो आसा. आणि तुमी आमचे प्रोसेशन पळोवपाक शकता, ते सारखे जल्लोशान भुरगे सगळे आमचे सादर करतात. सो ते जाले की प्रोसेशन जाता एक 10:30-11 म्हटल्यार आमी परतून पावतात आमच्या देवळान. आणि ते जाले की सगळे आमची जी सुवारी वादनाची जी वाद्य आसा, जशे डब आसा, शांगोळी आसा, हे आसा, ते घेवन सगळे 5 मंडपाचे लोक येवन हे माटवान दवरतात. ते तर हे खंयच्या तारीख जातले? हे मंगळारा 10 तारखेर 10 तारखेर ते हांगा येवन दवरतात. आणि सगळे लोक घर वयतात. आणि तुम्ही पळोवपाक शकता आमच्या फाटल्यान पेड आसा. सो बुधवाराक एक बरो असो पवित्र असो दीस हो बुधवाराक. आणि सगळे वाद्य दवरून हांगा सकाळी फुडें आमचे पेड आसा, तेजेर कलर पडटा, एक गुलार पडटा, दुल्लटीचो तो हे आसा तो पडटा हांगसर. आणि तुमकां सांगूंक सोदता, अजून पर्यंत तो गुलार कसो पडटा, कोण उडयता, तो अजून कोणेच पळोवना. सो हेजेर एक व्हडली एक मान्यता आसा आमची, की विश्वास आसा देवाचेर, की जे आमची हे आसा, वड आसा, पेड आसा, तेजेर तो हे पडटा, गुलार पडटा. आणि ते गुलार पडलो की दोंगरेर जे दुल्लट म्हणटा ती, तुम्ही म्हणटा सर जामावले पयलो हे जाता, पण दोंगरेर तो दुल्लट, आमी दुल्लट म्हणटा तेका. सो ती आमची पयली गुलार म्हणटा तो पयलो जाता हांगसर. आणि लोक पयसले लोक हांगसर येतात, गुलार सेलिब्रेट करतात, दुल्लट सेलिब्रेट करतात. आणि मजेन आमचो हे करतात, दीस मनयतात तो. आणि तशेंच जे सुवारी वाजन आसा ते वाजयत हांगसरल्यान वयतात. आणि जे आमचे मेन आकर्षण आसा, देवाचा आनंद जाता हो, सटीमायेचा उत्सव जाता हो, हेची आमी हितून सांगत हे करता, सुरवात करता. आणि ते दिसा बुधवाराक देवाचा आनंद जाला हो, सटीमायेचा उत्सव जाला हो, हे म्हणत गाजत नाचत सगळे दोंगरेकार जे हेका येतात, गुलारा येतात, ते सगळे देवीचे रावंड मारतात आणि परतून आपल्या मंडपान पावतात. आणि लास्ट दीस ब्रेस्तार थर्सडे, जी ह्या देवळान सगळे लोक, हे आमचे दोंगरेवयले सगळे लोक येवन हांगसर एक पुजा करतात. ते पुजेचे निमित्त हितूनच्यान देवीची उत्सवाची इत्रुताची सांगता जाता. तुम्ही म्हटलं की इत्रूज जाऊन शिगम्यान सगळें स्टार्ट जाता. तुम्ही जे आता एक्सप्लेन केले ते सगळे शिगम्याचेच आसा. मागीर इत्रूज हे वेगळे नाव कित्याक? पळय कितें आसता, कितें आशिल्लें, जे तिसवाडी मेन करून गोंयभर पोर्तुगीजाचे हे आशिल्ले, राज्य आशिल्लें. आणि तिसवाडीन मेन करून तिसवाडी सगळे पार्टान जे पोर्तुगीज आशिल्ले ते मेन हांगसर आशिल्ले. सो कितें आशिल्लें, आमकां ते टायमार जे पोर्तुगीजाच्या काळान आमकां हांगा आमचे सण आसा नाल्यार उत्सव आसा ते सेलिब्रेट करपाक गावनाशिल्ले. आणि शिगमो म्हणटा की आमचे हेजो एक अमूक धर्माचो हे आसता, सो ते आमकां सेलिब्रेट करपाक गावनाशिल्ले. सो आमच्या जाणट्यांनी एक, जे आमचे पूर्वज आसात तेंच्यांनी एक अक्कल लडयली की ते इत्रूज म्हटल्यार हो एक लातीन वर्ड, पोर्तुगीजाचो वर्ड हो एक. सो इत्रूज म्हटल्यार कार्निवाल. सो तेंच्यांनी एक्सप्लेन केलें की हो आमी शिगमो मनयना, आमी इत्रूज मनयता. सो ते हितून तांकां ती एक परवानगी गावली. आणि ते फ्रीली अशे आपले जे उत्सव आसा, देवाची हे आसा, ते मनोवपाक लागले. सो तेन्नाच्यान हो एक इत्रूज अशें नांवूय पडलें ताका. आणि आमकां जे आमचे लोक आशिल्ले तांकां ते हेवूय करपाक गावले, सेलिब्रेटूय करपाक गावले. तशेंच तुमकां आनी एक सांगपाक सोदता हांव, दर वर्षी इत्रूज जाता. आणि आमची जी सुसेज सायबिणीची धाकले पेटांनी हे आसा, चॅपल आसा, सो ते देवळान ते कॉपेलांच्यान एक हे प्रोसेशन भायर सरता, सुसेज सायबिणीची प्रोसेशन भायर सरता. आणि ह्या वर्सा एक उमेदीची गजाल म्हटल्यार जे इत्रूज आमचे स्टार्ट जाता, 6 तारखेर इत्रूज स्टार्ट जाता, 11 तारखेर काबार जाता, शुक्रारा स्टार्ट जाता आणि ब्रेस्तारा काबार जाता. आणि ते मदीं जो 8 तारीख येता, जी संडे येता, ते दिसा आमची सुसेग सायबिणीचे प्रोसेशन आसा ते भायर सरता. आणि सांगपाक खूप उमेद जाता. आणि एक गोंयभर एक एप्रिशिएट हे करपाची, पळोवपाची हे आसा की आमचे हिंदू आणि क्रिस्तांव भाव जे फेस्टिवल आसा, इत्रूज फेस्टिवल म्हण नाका, सायबिणीचे हे म्हण नाका, फेस्त म्हण नाका, ते एकठांय जावन मनयतात. आणि सगळे जे प्रोसेशन भायर काडटात आमचे हिंदू भाव आसात ते सगळे येवन दर्शन घेतात देवीचे. तशेंच आमचे जे देवीचे हे आसता,
इत्रुजाचे हें आसा ते क्रिस्तांव भाव येवन सगळे एक दर्शन घेता. एक युनिक अशें हें पळोवपाक शकता की हिंदू आनी क्रिस्तांव भावाचे मदीं जे आमचे एक संबंध आसात ते एक बरे कशेन पळोवपाक गावता हांगसर. तर हे इंत्रूज आहा पळय तो फकत दोंगरेनूच जाता आख्या गोंयान वा आनी खंयच्या सुवातेचेर हे ना, इत्रूज हो फकत दोंगरेरूच जाता, कित्याक इत्रूज हो एक डिफरंट अशें नाव आहे. सगळे आमचे जे इत्रूज स्टार्ट जाता तेगेर सगळे गांवांत नेक्स्ट हें म्हणटा सगळे शिगमे स्टार्ट जाता आनी ते कंटिन्यू शिगम्याचे हें आसता. पूण हे इत्रूज एक डिफरंटूच एक आमचे युनिक कशें एटमॉस्फियर हे दोंगरेरूच जाता फकत. आनी खंय जायना ना, आनी खंय जायना. तर आता तुम्ही ते डेकोरेशन म्हाका कोत्ता पळय आता सध्या तर डेकोरेशन चालू आहा, तर तेजो तुमकां कितें सपोर्ट मेळटा गो सरकाराक वयच्यान कितें मेळटा? पळय इत्रूज डेकोरेशन आसा तें पयलूंच्यान चालू आशिल्लें, पूण आतां जे आमचे वाडे आसा तेजे आमचे दोंगरे वयले ते आपले वाडे आपापले तरेन प्रयत्न करतात, आपापले प्लेसीर हें करपाचें डेकोरेशन करपाक आनी बरे तरेन करतात ते. पूण आतां हे 4थें वर्स आमी निवडून येयल्यात, नाल्यार आमदारूय निवडून येयल्याक हे 4थें वर्स तेंगेलें. आनी आमी जेन्नाच्यान आमची पंचायत ही जाली, विलेज पंचायत आदुसी मंडूर आमच्या हातीन गावली, सो तेन्नाच्यान आमी हे डेकोरेशन आसा ते टिटो जंक्शन टू आमचे रेल्वे ब्रिज आसा, कोंकण रेल्वे ब्रिज आसा, थंय आमी करता. 2 वर्सां स्टार्टिंग 2 वर्सां आमकां टुरिझम डिपार्टमेंटाच्यान एक धाकटोसो आदार गावलो ते हें करपाक. आनी थोडे आसा ते आमदारांनी आपले वतीन प्रयत्न केलो, आमचे जे लोक आसा गांवचे आसा तेंच्यांनी आपले वतीन प्रयत्न केलो आनी ते हें केलें, सेलिब्रेट केलें. लास्ट इयर कितें आशिल्लें, लास्ट इयर MLA लाड फंडाच्यान ते हें केल्लें, आमचे डेकोरेशन हें केल्लें. आनी अंदू आसा ते आमदार एक म्हाका तितली आयडिया ना, हांव तुका सांगो रॉंग इन्फॉर्मेशन दिवपाक सोदिना, कित्याक आमदारान एक इनिशिएटीव घेवन तेच्या ऑफिसांचे भुरगे घेवन ते एक बरें एक डेकोरेशन केल्लें आसा. आनी 3 वर्सां जाल्यार आमी डेकोरेशन करताले. आनी गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट म्हटल्यार 2 वर्सां टुरिझम डिपार्टमेंटान हें केल्लें, आपलो हेल्प केल्लो, आनी एक वर्स MLA फंडाच्यान हें केल्लो. गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट म्हटल्यार म्हाजी रिक्वेस्ट आसा गव्हर्मेंटा कडेन की तेंच्यांनी जे आमचे युनिक कल्चर आसा, दोंगरे वयले युनिक कल्चर आसा तेजे कडेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. असंख्य लोक हांगसर येतात, असंख्य पयशांची हांगा उलाढाल जाता, कित्याक बिझनेस म्हणनाकात, लोकांक नवे कपडे म्हणनाका, फ्रुट्स म्हणनाका, वेजिटेबल हे म्हणनाका, भरपूर अशी ट्रेड असो जाता हांगसर. तेजेर गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाची गरज आसा. तेजेर गव्हर्मेंटान आमकां जे आमी डिमांड केल्ले लास्ट 2 वर्सां 3 वर्सां जाल्यार आमी डिमांड करतात, जे इत्रूज फेस्टिवल आसा ते युनिक फेस्टिवल आसा ते जे गोंयचे जे फेस्टिवल आसा ते स्टेट फेस्टिवल अशें म्हणून डिक्लेअर करचे म्हणून, आनी आमदार आनी आमी ते वतीन प्रयत्न करीत आसात. आनी ते निमतान आमी डेकोरेशनूय तुमी पळयत आसतले खूब बरें अशें करतात, आनी तशें लोकूय हांगा आतां भरपूर लोक जावपाक लागले आसात. सो हांव गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी हेजेर परतून एकदां लक्ष दिवचें आनी तेजेर आमचे जे इत्रूज फेस्टिवल ते युनिक आमची कल्चर आसा ते सांबाळून दवरपाक, लोकांक सांबाळून दवरपाक ते आमकां मदत करपाची. तुमी आमी पोरूय लास्ट 2-3 वर्सां आमी सगळे गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करताले, तुजे माणकुले गोंय तुमच्या माध्यमांच्यान आमी रिक्वेस्ट करताले की आमकां जे आसात जे आमचे CM आसा, नाल्यार टुरिझम मिनिस्टर आसा, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर, नाल्यार खंयचेय मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी गोंय आमचे मुळाराक हांगसर येवन विजीट करपाक ना, खंयच्याय दिसा येवन विजीट करपाची, आमचे जे कल्चर आसा तें पळोवपाचें आनी आमचे जे आमकां दर्जा आसा तो स्टेट फेस्टिवलाचो दर्जा आसा तो आमकां दिवपाचो. तर MP श्रीपाद नायक आहा तो एक फावटी येयलो आनी वादन केलें हांगासर, ते डोल वाजोवपाक लागलो तो, आनी तेणें म्हणलें कितें आपण हांगासरलो हें रिलेटेड जाता म्हणजे तेजी आजी कितें तरी हांगासर लागली. तर तेका बाबा तुमी अप्रोच केला जेन्ना आनी दुसरें म्हणत जाल्यार पळय जेन्ना परंपरा म्हणटा, परंपरा जे डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चर अंडर येता, तो तेंकां तुमी कितें पंचायतीन तुमी कितें बरयलां? ना, पंचायतीन म्हणल्यार आमी आमची रिक्वेस्ट आशिल्ली ती आमी आमच्या आमदाराक रिक्वेस्ट केल्ली आमची, आनी आमदारान रिक्वेस्ट आसा ती लेटर तेंच्यांनी टुरिझम डिपार्टमेंटान, म्हाका विश्वास आसा तेणें आमदार आमचे आर्ट एंड कल्चर तशेंच आमचे MP आसा बाब श्रीपाद नायक आसा तेकाय तेणें रिक्वेस्ट हें केली आसतली. आनी तुमकां सांगूं सोदता, तुमकां जेन्ना आमचो लेट विष्णू सुर्यवाग हांगसर आशिल्लो, जो आमचो MLA आशिल्लो हांगसरलो सांतांद्रेचो, तेणें आपले वतीन खूब प्रयत्न केल्ले आनी ते ऑलमोस्ट लास्ट स्टेजीर आशिल्ले, ते जावपाचें हें आशिल्लें, पूण कांय कारणामुळे विष्णुवाग आशिल्लो तो देवाक हें जालो आनी तें मातशें आतां पेंडींग उरलेलें आसा. आनी आतां आमदार आमचो आसा तो प्रयत्न करता आनी तेका जे प्रयत्नाचे जे हें आसा, कितें आसा म्हणटा तें फळ आसा तें गावतलें, कित्याक ते गांवचे खातीर तेंच्यांनी बरें अशें डेकोरेशन केल्लें आसा. आमी सगळ्यांनी मेळोन अशें डेकोरेशन केलें, कित्याक लोकांक दिसपाक लागून की आमचे इत्रूज आसा ते
कशें आमी सेलिब्रेट करतात ते. सो म्हाजी रिक्वेस्ट हेच आसा आमचे श्रीपाद नायकाकूय, श्रीपाद नायक सराकूय रिक्वेस्ट आसा, आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर तांकांय रिक्वेस्ट आसा, जे आमचे हे आसा रमेश तवडकर आसा तांकांय रिक्वेस्ट आसा, तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें आणि जे आमचो जो स्टेट फेस्टिवल आसा दर्जो आसा आमकां तो आमकां दिवचो, त्या कारणान आमी जे बरे अशे भशेन हे उत्सव अशे सेलिब्रेट करतले. तुम्ही म्हटले की सुवारी वादन जाता हांगासर आणि बाकीचे शिगमो कसो, सो ते सोडून आणि कितें प्रोग्राम आसता? म्हणजे बाकी कडेन आमी पळयता वेगळे वेगळे प्रोग्राम्स जाता, म्युझिकल जावं नाटकां आसता, तशें तुमच्या हांगा कितें आसता? कितें आसता, तुमी सांगलें शुक्राराक स्टार्ट जाता, शेनवाराक सत्री फुलयता. सो आयतार, सोमार, मंगळार जी आमची धाकटे भट आणि व्हडले भट आसा, धाकटे भटांचे सगळ्यांत व्हडले मंडप आसा, तारी मंडप आसा, ते माटवान 3 नाटकां जाता. सो सोमाराक, शेनवार, आयताराक, सोमाराक आणि मंगळाराक. आणि जे सेम आसा जे धाकटे भटान जगदंबा षष्ठी शांतादुर्गा टेम्पल आसा ते माटवान 2 हे जाता. सो हे 2 जी कल्चरल आसा, ती कल्चरल एक्टिविटी आसा, जी नाटकां, जे लोकांक आपले जे तुमकां खबर आसतली पयलूची काळान टीव्ही नाशिल्ली, काय नाशिल्ली, आनी लोक इतलो लोक जातालो नाटकांक, सो ते रावपाक जागोय आसनाशिल्लो. पूण आतां कितें आसा, लोकांक टीव्ही जाल्ले आसा, हे जाल्ले आसा, सो ते निमतान नाटकांय जातात आनी लोक पळयताय नाटकां. नाटकां तुमी म्हटले आतां, पण जायते फावटी आमी पळयता भायली नाटकां हाडटात, तर तुमचे गांवचे लोक नाटकां करता का भायली हाडटा? पयलू कितें आशिल्लें, पयलू आमचे गांवचे लोक एक नाटक तरी गांवचेच लोक बसयताले, पूण आतां कांय कारणामुळे ते आतां पॉसिबल जायना आनी आतां फकत आमची भायलीच नाटकां आमी हे करतात, हाडटात आनी हे करतात, दाखयतात लोकांक. तर आता तुवें म्हणलें पळय क्रिस्तांवांचो आनी हिंदुवांचो हांगासर एक एक्झाम्पल कसो आख्ख्या संवसाराक वयता. जशें तुवें म्हणलें बोण सायबीन आहा आनी इंत्रूज आहा, तेंच्या दोगांयचे एका टायमार येयला, ते एकाच वेळार येयलेले आहा. तर ह्या हितून तूं गोंयकारांक कितें संदेश दिवंक शकता? पळय, आयज काल सोशल मिडिया खूब एक्टीव जाल्ली आसा आनी जे धर्मविरोधी आसात थोडे जाण, म्हटल्यार जे धर्मांत आपले क्रिस्तांव आनी हिंदू मदीं जे फूट घालपाक सोदतात, सो तांकां हो बरो एक्झाम्पल आसा. आमी दोंगरेकार एक बरें एक्झाम्पल सेट करतात लोकां खातीर, आख्खे गोंया खातीर, की जे आमचे भाव आसात, हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं, भाव आसा, सगळे एकवटीन रावतात हांगसर दोंगरेर. तशेंच रावपाची गरज आसा. एकमेकां मदीं फूट घालपाक जायना. एकमेकां मदीं, कित्याक एक मनीस एक उलयतलो, दुसरो मनीस ते मदीं खूब हे जाता, झगडी जावपाक शकता. जे आमचे गोंयची जी हे आसा, कितें कंडिशन आसा, नाजाल्यार इंडिये भर हे आसा, ते झगडी जावन कितें जावपाक शकता. सो तेंच्यांनी हे आमचे दोंगरेर येवन पळोवचें, आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव कशे एकवटीन रावतात. सो ते एक म्हाजे हो संदेश आसा, एकवटीन रावपाचे आनी बरे भशेन रावपाचे आनी गोंयचे आनी इंडियेचे हे करपाचे, फुडें व्हरपाक आमकां हे करपाक जाय. निमणें येतात आतां तुवें म्हणलें पळय 5 दिसांचो हे इंत्रूज उत्सव जाता. तर मंगळारा म्हणल्यार ते मेन, तेन्ना तुमचे रातच्या टायमार हिंगासर हे जे मंडपाचे ते आपापल्याचे काडटले, पूण उरलेल्या दिसा लोकांक येवंक मेळटा. उरलेले दीस म्हणटा आमचो सोमाराक आसता. सोमाराक तुमकां सांगलें आमची लालकी आसा, देवीचे दर्शन घेवपाक लागून खूब लोक आसा आनी ती एक युनीक अशी प्रोसेशन म्हणपाक शकतात तुमी. सो ते पळोवपाक लोकांनी मुद्दम करून हांगसर येवपाचे. तशेंच टायमींग कितें? 3 भायर काडटात आमी, 3-3:30 म्हटल्यार भायर काडटात ना, दनपारचे 3-3:30 भायर काडटात. तशेंच 5 सकाळी फुडें हे पावता, देवळान पावतात. तशेंच आयताराक जे आमी घरांनी वचून हे करतात, जे सुवारी वाजन वाजयतात, नाल्यार कितें जे कलावंत आसात ते आपले नृत्य सादर करतात. सो ते पळोवपाक लागून तेंच्यांनी स्पेशली येवचे आनी मेळाक तरी लोक येतात हांगसर आनी येतले, हे वर्स खूब लोक येतले. तशेंच हांव तांकां सगळ्यांक जे गोंयभर लोक आसात, जे कला प्रेमी आसात, तेंच्यांनी सॅटर्डे जी आमची सत्री फुलयतात त्या दिसा आमचे स्पेशली आमचे जे सुवारी वाजन, जे भुरगे वाजयतात, जाणटे वाजयतात, सगळे एक जावन वाजयतात आनी एक युनीक अशी वायब तयार जाता. जे कल्चर आसा तें पळोवपाक गावता. तें पळोवपाक मुद्दमून शेनवाराक 7 तारखेर रातचे 9-9:30 म्हटल्यार दोंगरेर येवपाचे. आमचे जे 5 मंडप आसा ते 5 मंडपान ते वाद्य घेवन आमची सुवारी वाजन वाजयतात. ती अशी युनीक अशी फिलींग घेवपाची, जी कल्चर आसा आमचो, गोंयचो कल्चर आसा, दोंगरेवयलो कल्चर आसा, तो पळोवपाक तेंच्यांनी हांगसर येवपाचे आनी मुद्दमून हजेरी लावपाचे हांगसर. देव बरें करूं तुमकां. थँक्यू.